काणकोण तालुक्याचो हो करमल घाट आनी हो करमल घाट आसा तो हमेशा वादग्रस्त आसता। केन्ना एक्सिडेंट जावप, केन्ना गाडी वयल्यान सकयल पडप किंवा केन्नाय ब्रेकडावन गाडी जावप। गेल्या आठवड्याक ही गाडी जी आसा ही म्हालान भरिल्ली गाडी ब्रेकडावन जाल्या आनी रस्त्याच्या सायडीन आसा। भितरल्यान मेळिल्ल्या म्हायतीनुसार ही गाडी जी आसा ती कंपनीच्या अंडर वॉरंटी आशिल्ल्या कारणान कंपनी येवन हांगा चॅक करतली आनी ताजे नंतर ताजें जें रिपेरींग आसा तें करतले। पूण ही गाडी आतां एक आठवडो जाला हांगा आसा आनी एक आठवडो किंवा 15 दीस ही हांगा उरपाक शकता अशें भितरल्यान म्हायती मेळ्ळ्या। कारण तांचे कंपनीचे मनीस येतले आनी ताजे नंतर ही गाडी रिपेर केली वतली। आयज तुमी गोंयभर पळयलां की खंय जर गाडी पार्क करून दवरल्या जाल्यार त्या पार्क करून दवरिल्ल्या गाडयेक फाटल्यान मोटरसायकल किंवा कार मारून कितलेशे लोक मेल्यात, पूण कोणाक हाजी सुकळ टुकळ ना। करमल घाट रुंद जावचो आनीक 4 लेन जावचो असो लोकांची वारंवार मागणी आशिल्ली। पूण प्रत्येक इलेक्शनाच्या टायमार सांगिल्लें वता कितलेशे हजार कोटी आसात ते हायवे पास जावपाक आयल्या म्हण, आनी आतां हायवे सुरू जातलो पूण इलेक्शन जालें की खंय हांगा कांयच आवाज जायना। त्याच बरोबर काणकोणची पब्लीक मागणी करताली की काणकोण किंवा कुंकळ्ळी पश्चिमाचेर एक बरी व्हडली क्रेन दिवची, कारण अशी ब्रेकडावन गाडी जाल्यो की त्यो ओडून खंय तरी सायडीक दवरच्यो आनी लोक सुरक्षीत उरचे म्हण। पूण आयज आमच्या काणकोणाक दुर्लक्ष जालां। काणकोणचे मंत्री जाले, आमदार जाले, व्हडले व्हडले लोक विधानसभेक पावले, लोकसभेक पावले, पूण काणकोण डेव्हलप जावपाचें नांव घेना। फक्त डेव्हलपमेंट करतात पूण आवाज करतात। इलेक्शना टायमार इलेक्शनां पडलीं, मतां पडलीं की ताजेर कोणाचीच कारवाय जायना किंवा खंयचेच रोड रुंद जायनात आनी कोणी मेलो म्हूण कोणाक भलाय ना आनी सुतक ना। ताका लागून पब्लीक मागता की जातले बेगीन एक काणकोणाक क्रेन दिवची किंवा कुंकळ्ळी दिवची आनी ताका लागून जे हे प्रॉब्लम जाता ते खातीर शॉर्ट आउट करपाक मेळचे अशें लोकांनी मागणी केल्या। इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।